बाळासाहेब ठाकरे पक्षाच्या प्रेस कॉन्फरन्सीक आमचे राज्यप्रमुख श्री जितेश कामत आसात, तशेंच मेहबूब नलवान आमचे नॉर्थ गोवा जनरल सेक्रेटरी आसा आणि तशेंच आमचो रिशार्ड आसा म्हापसा शहर प्रमुख. तर हांव आतां मागता की जितेश कामत साहेबां कडेन की तेणी प्रेस कॉन्फरन्स सुरू करची. सगळ्यांचे हांगा स्वागत करता माझ्या प्रेस कॉन्फरन्सात. एक PWD डिपार्टमेंट आसा, पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट, तातून हालींच प्रमोशनां दिल्ली. 16 जून 26 तारखेक तांणी ती प्रमोशनाची ऑर्डर काडल्या. हे जे प्रमोशनां आसा ती कम्प्लिटली इलिगली प्रमोशनां दिल्ली आसा. And this is a classic example and case of quid pro quo. क्विड प्रो को म्हणल्यार कितें की प्रमोशनाच्या बदल्याक कितें तरी घेवप आनी हातून ते कितें तरी आहा ते सामकें गंभीर आसा. म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता की हातून कडक अशी चवकशी हाची जावची आनी अन्यायूय जाल्लो आसा हातून. म्हणजे हांव डिटेल पयलीं सांगता कितें आहा ते. जेन्ना तांणी प्रमोशनां दिल्या, 2 तरेची प्रमोशनां दिल्या. एक प्रमोशन आसा ते रेग्युलर बेसीस, जे कोण रेग्युलरली सिनियरिटी तांची आसा तांकां प्रमोट केल्ले आसा फ्रॉम ज्युनियर इंजिनियर आनी टेक्निकल असिस्टंट टू असिस्टंट इंजिनियर लेवल. अशी ती प्रमोशनां आसा. म्हणजे ज्युनियर इंजिनियर आनी टेक्निकल असिस्टंट हे एका लेवलीक आसता आनी मागीर तांच्या वयर असिस्टंट इंजिनियर आसता. सो दे आर प्रमोटेड टू असिस्टंट इंजिनियर. ही रेग्युलर बेसीस जे जांकां 5 वर्सां आनी 8 वर्सां जाल्ली आसा. म्हणजे रुल्सा प्रमाणे जे प्रमोशन रुल्स आसा ताज्या प्रमाणे जो ज्युनियर इंजिनियर आसा ताका 8 वर्सां जावची पडटा आनी 8 वर्सां जातकच इज ड्यू फॉर प्रमोशन. आनी तशेंच जे टेक्निकल असिस्टंट आसा, जे ग्रॅज्युएट इंजिनियर्स आसा तांकां 5 वर्सांचो काळ आसता. 5 वर्सां जातकच ते सिनियरिटी प्रमाणे दे कॅन बी प्रमोटेड टू असिस्टंट इंजिनियर. अशें ते तांची हायरकी आसता. आनी अशें आसतना सुद्दां 17 वर्सां काम केल्ल्यांक प्रमोशन दिवंक ना आनी रेग्युलर बेसीस तांकां प्रमोट केल्या. दुसऱ्या तांणी एडॉक बेसीस केल्या. थंय प्रॉब्लम आसा. रेग्युलर बेसीस तांकां केल्या तांचे सारकें आसा प्रमोशन, पूण जे एडॉक बेसीस केल्या, एडॉक बेसीसार तूं एडॉक म्हणून कोणाक घेता. कारण पयलीं जे कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसार थोडे इंजिनियर आशिल्ले, मागीर तांणी बोवाळ करतकच मागीर गव्हर्मेंटान तांकां एडॉक केल्ले आसा ऑन एडॉक बेसीस. आनी आतां कितें केलां, एडॉक बेसीसाचे जे आसा तांकां प्रमोट केला आनी जे 17 वर्सां आसा आनी सिनियरिटी लिस्टा प्रमाणे सिनियर आसा तांचेच लिस्ट आसा PWDचे, जाचेर ते सिनियर आसा तातूंतल्या 14 जाणांक तांणी प्रमोट करूंक ना. आनी ते कित्याक प्रमोट करूंक ना, कारण अशें की तांकां तांच्या थोड्या आवडट्या व्यक्तीक प्रमोट करूंक जाय आशिल्ले. म्हणून ते तांचे जितले प्रमोशन आसा तातूंत ते बसनाशिल्ले. म्हणून ताजो नंबर येवपा खातीर तांणी ह्या 14 जाणांक प्रमोट करूंक ना. आनी मदींच हांव तुमकां दाखयता पळय, ही लिस्ट आसा पळय, दिस इज हे सर्क्युलर. हातून द टेंटेटिव्ह सिनियरिटी लिस्ट ऑफ ज्युनियर इंजिनियर्स अँड टेक्निकल असिस्टंट हे 2024 लिस्ट आसा. ताच्या उपरांत म्हणजे ते सिनियरिटी लिस्ट आसा. आनी ह्या सिनियरिटी लिस्टान हे सगळे नांवां आशिल्लीं फ्रॉम 1 to 28. सो सिरियल नंबरी प्रमाणे वतना सिनियरिटीच्या तांणी हांगा मेरेन हाडला सिरियल नंबर 52 मेरेन हाडला. आनी 53च्यान म्हणजे श्री उशांत नागेश कदम हो जो आसा थंयच्यान डायरेक्ट उडी मारल्या तांणी 69चेर. आनी हे मदले 14 जाण आसा ताचेर अन्याय केल्लो आसा. राजेंद्र रामा सावंत हाका घेतिल्लो चिल्ड्रन ऑफ फ्रीडम फायटर, म्हणजे तो फ्रीडम फायटराचो चलो. आनी ताका घेतिल्लो तेन्ना ताका रिलॅक्सेशन दिल्लें, कारण ताका 46 एजीचे. कारण हे पयलींच फ्रीडम फायटराच्या भुरग्यांक कामां दिवपाक, गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक रडटा. म्हणून अशें करून करून रेंगाळत प्रलंबीत दवरून ताका शेवटी तो 46 इयर्स एज जाल्लो तेन्ना ताका बाबड्याक घेतिल्लो. आतां ताच्या सर्विसेक कितली वर्सां जालीं आनी आतां तो रिटायरमेंटा कडेन पावला. ताची 4च वर्सां वाड्याची उरिल्ली आसा आनी तुमी ताका फाटीं दवरता आनी तुमकां कोणाक जाय प्रमोट करूंक जाय म्हणून ताका तुमी प्रमोशन दिता. ह्या भुरग्यान कितें करपाचें? आज हाज्याच बापाय खातीर तुमी कितें भोगता पळय. कित्याक आमी सगळेच जे आमी स्वतंत्र गोंयान रावता, स्वतंत्र गोंयान, आनी हे जे कोण ऑफिसर्स आसा ते त्या पोझिशनाचेर आसा, कोण मंत्री आमदार जाल्या, हे सगळे स्वातंत्र्य सैनिकांचेर आमचेर उपकार आसा तांच्या बलिदानाचे. पूण तांच्याच भुरग्यांक तुमी अशें करता.
ताका तो 14व्या नंबरार तो आसा, ताका बाबड्याक प्रमोशन ना. आता 4 वर्सां ताजी उरल्या, म्हणजे ताका केन्ना प्रमोशन दिवपाक रावले तुम्ही? तो प्रमोशना पासून वंचित उरतलो. अरे हांकां प्रमोट करा. म्हजी मागणी आसा की ताबडतोब हे जे 14 जाण आसा तांकां प्रमोट करा, आणि ते एडॉक जे आसा तुम्ही एडॉक म्हणून घेतिल्ले आणि आता एडॉकूच म्हणून तांकां प्रमोट केल्ले आसा. आता पळय तांणी एडॉक बेसिसार जे प्रमोट केला ते खंयच्या डिपार्टमेंटात गेल्या. तांणी एज अ नोडल ऑफिसर फॉर डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, मागीर नोडल ऑफिसर डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन, नोडल ऑफिसर डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ, नोडल ऑफिसर डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ. हांकां कितें मागणी आशिल्ली, कित्याक नोडल ऑफिसर आसता ताजें एक डेफिनेशन आसा, पॉइंट ऑफ कॉन्टॅक्ट अँड कोऑर्डिनेटर फॉर स्पेसिफिक एक्टिव्हिटीज ऑर प्रोजेक्ट. म्हणून हांणी दाखोवचें की कितें स्पेसिफिक प्रोजेक्टा खातीर तुमची मागणी आसा आनी तांकां नोडल ऑफिसर केल्या. आणि तेय बी एडॉक बेसिस तुम्ही घेतला, कारण ते दाखोवपाक की ते नोडल ऑफिसर म्हणून तुमकां ट्रान्सफर करूंक जाय कोणाची, म्हणजे प्रमोट करूंक जाय कोणाक तरी तुमच्या आवडत्यांक. म्हणून तुम्ही खंयचे तरी कायदे काडटा, नोडल ऑफिसर म्हणून तांकां थंय रिक्रूट करता, खंय ते हेल्थ डिपार्टमेंटान आणि खंयच्या त्या सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस डिपार्टमेंटान थंय कितें प्रोजेक्ट आसा हो दाखोवचो न्ही. हांव पीडब्ल्यूडी कडेन मागता की तांणी दाखोवचो की कितें प्रोजेक्ट आसा आनी तुमी कित्या खातीर नोडल ऑफिसर तांकां घेतला. सो अशा प्रकारे हे जे हो जो व्हडलो स्कॅम, प्रमोशन स्कॅम जो पीडब्ल्यूडीन केला तो बेगीनूच तांणी फाटी घेवची. हांव सीएमा कडेन मागता, कारण आज पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर वा चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा. हांव ताचे कडेन मागता की ताणें हाजेर इन्क्वायरी बसोवची, कित्याक फक्त रद्द केले म्हणून जायना. फाल्यां एडॉक ते रद्द करतले, पूण रद्द केले म्हणून जायना. तुम्ही ताची इन्क्वायरी बसोवंक जाय, खास करून फुडें फ्युचरान अशें जावचें न्ही. हे कित्या खातीर हांव परत एकदां सांगता, सुरवातीक सांगिल्लें ते हो गंभीर असो देण घेण जी आसा ती गंभीर आसा. ती अशी सादी कितें देण घेण ना. आणि ताच्या खातीर हांव म्हणटा जे फेवरेटिझम आसा ते कित्या खातीर जाला हाची चवकशी करा, कारण ते बेश्टे जावंक ना. एका मनशा खातीर तुम्ही ते कित्याक केला हाची चवकशी जावची. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की ताची गंभीर त्या जो आसा टॉपिक ताजेर चवकशी जावची, कित्याक तातूंत हांवें आयकलां की एक महिलेचें नांव आसा म्हणून हाजेर चवकशी जावची. आणि दुसरें हांव सांगूंक सोदता की हे जे 14 इंजिनियर उरल्या, खास करून तो फ्रीडम फायटर्स वालो आसत किंवा ताच्या वयरूय जे 13 इंजिनियर आसा तांकां ताबडतोब तांकां प्रमोट करचे. इंजिनियर्स आसा 14 तांणी निवेदन सीएमाक दिल्लें आसा. आणि हांव हेय सांगूंक सोदता की 8 दिसां भितर जर काय निर्णय जायना, कित्याक हांवें प्रक्रिया ऑलरेडी चालू केला, हांव कोर्टान वतलो, हायकोर्टान, आणि ती गव्हर्नमेंटाक लॉस जातली. कित्याक एडॉक बेसिस जे आसा ते तूं घेवंक शकना. सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट आसा पन्ने की एडॉक बेसिस आसता ते एडॉक बेसिस तूं आणि रेग्युलर आसता. ते एडॉक बेसिस आणि रेग्युलरा मदीं सिनियरिटी नासता, रेग्युलरच सिनियर आसता. एडॉक आसता ते मागीर येता. तूं एडॉकाच्या आनी ताचे म्हणजे एडॉक जर तूं धरशी एक सिनियरिटी प्रमाणे कोणें समज 8 वर्सां कंप्लीट केल्या आणि एडॉक आसा ताणें 9 वर्सां कंप्लीट केल्या, म्हणून तूं एडॉकाक वयर घालूंक शकना. पयली सिनियरिटीचे लिस्ट आसा रेग्युलर बेसिसाचे, तांकां पयलीं प्रमोट करचें पडटा आणि मागीर गरज पडल्यार तूं एडॉक घेवंक शकता. एडॉक तूं पयलीं तांचेवर कॉम्पिटिशन एडॉकाचें करूंक शकना. प्रो को म्हणटा, क्विड प्रो को म्हणजे देवाण घेवाण करून प्रमोशनाच्या बदल्याक कितें तरी घेवप, ते कितें तरी हे गंभीर आसा. ते खूब जाण उलयता, म्हणून ते चवकशी ताची करची, मागीर ते कळटले, तातूंतल्यान भायर येतले की कितें गंभीरता आसा.